जरा पयले गोंय पासून कितें करा, कित्याक हें गोंय जेन्ना आमी राखतले तेन्ना हें गोंय बरें पडटले. नॅचरल एनवायरमेंट, नॅचरल ब्युटी जी आमची आसा ती बरी सांबाळून आमी दवरली, जाणें आमकां ट्युरिस्ट आनीक येतले आनी आमचे बिजनस वाडटले आनी आमी बिजनस करून पावतले आनी आमचे फॅमिलीची पोटां भरून पावतले. सो हांव मागता हो म्हणजे एकच मागणी आमचे टॅक्सीकार भावां कडेन, नॉर्थ टू साऊथ हांव तुमचे लागीं मागता कोल रिवोल्टाक एटलिस्ट हांव सगळ्या काणकोणकारांक देव बरें करूं म्हणटा ह्या रॅलीक आगोंद्याची भुरगीं आयली, काणकोणच्या भुरगे लायन खूब व्हडली आशिल्ली आनी रिस्पॉन्स हो खूब आशिल्लो. हें पळयत जाल्यार आमकां खूब आमी खरें जाता हेजे फुडले दोन दीस आमकां आतां कळटा आनी चड नेटान लोक येतले. ही रॅली खूब सक्सेसफूल आनी लास्ट एंडींग बी बरें व्हडलें मेगा एंडींग जातलें. हांव आज कोण येवं ना, तेमी फाल्यां जॉयन जावचें. आतां फाल्यां आमी आनी माशां वतले, माशां रातचे स्टॉप जातले आनी मागीर संडे मासे टू पोळे आसतली रॅली. सो जे बी आमचे वाटेर लोक आसा ते सगळ्यांनी येवचे आनी आमचे देव बरें करूं. आमची आतां रॅलीची आनी दोन दीस आसात. आज आमी सिस्टल थांबले बऱ्या पद्दतीचो आमकां काणकोणकारांचो म्हणजे म्हजे हांव काणकोणकार आमकां सगळ्याचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी असोच रिस्पॉन्स आमकां फुडले दोन दीस आसा, असोच रिस्पॉन्स आमकां फुडले दोन दीस आसूं. आमकां ही रॅली सक्सेस करून सगळ्या गोंयकारां कडेन हो एक आमचो पोल वोल्टाचो पोल हाडोवपाचो जो एक मॅसेज आसा तो सगळ्या कडेन पावन सगळ्यांचो आदार घेवन आमी एक पोल हाडोवपाच्या ह्या आमच्या मिशनाक आमी सक्सेस जावपाक जाय. कारण आमचे भुरग्यांचे लायफ, आमचे भुरग्यांचे लायफ आनीक आमचो धंदो ट्युरिजम शेतां हे सगळे ह्या पोलान काबार जावपाचे आसा. तुमकां सगळ्यांक म्हजी एक सुचोवणी आहा की सगळ्यांनी आपल्या खुशीन सगळ्यांनी आमकां ह्या तेंकां दोगूय दोगूय जाणां तुमी दोगूय तुवें असो तिगूय लायन इन तिगूय जाण दियात ह्या प्रोटेस्टाक जॉयन जावन आनी तुका कशें दिसलें आनी तुका एक मॅसेज कितें हें करपाक जाय गव्हर्मेंटाक घेवपाक जाय. बरें पयस पावलें आतां. सो आतां बाकीचे लोकांक उम आतां सगळ्या जे पळय घरां पयसून आय तेंकाय बी एटलिस्ट थोडे तरी किलोमिटर थोडे तरी चलाय तुमी आमी सांगात मनोजा बरोबर आनी एक कोलो तुमी प्रोटेस्ट करचो आनी दुसरें म्हणलें जाल्यार आमी टॅक्सीकार भावां आज मनोजान बरें सांगिलां. सो हांव सगळे टॅक्सीकार भावां मागता आमी डिवायड जावन रावचीं नॉर्थ साऊथ नॉर्थ साऊथ तशें करून आमी डिवायड जावन रावचीं सगळे एकवटान येया आनी एक पयशाचे प्रोटेस्ट करया नाजाल्यार हें आमचें कोल हबा आतां आमी पोटाचे लाख आम पोटाचे फोंड पडले आनी आमकां बिजनस बिजनस कांय आसपाना. सो ताका लागून सगळे टॅक्सीकार भावां मागता हे प्रोटेस्टाक तुमी जॉयन जावचो प्लीज फाल्यां इंग्स फाल्यां तुमी जॉयन जाय एटलिस्ट थोडे तरी किलोमिटर आमी बरोबर चलाय जे बरोबर. आनी तुमची ह्या काणकोणच्या लोकांक स्पेशल कितें आसा एक हें करपाक सोदता तुमी एक रिक्वेस्ट जावं आनी कितें पळय काणकोणच्या लोकांक तुमी बी चय आतां आमी बेनावली सावन हिंग येताय हिंग पावले आतां तुमी बी आनी बरोबर थोडे थोडे चलपाचो प्रयत्न कराय. थँक्यू बाब. तुजें कितें म्हणणें आसा ह्या प्रोटेस्टाचेर? म्हाजे हे प्रोटेस्ट आज पळय रॅली जाला ही जावपाकूच जाय आनी ह्या कोळशाचेर बंदी येवपाकूच जाय. त्या कोळशा लागून खुबशे लोक लंग्स कॅन्सर जावन मरता. म्हाका सुद्दां पयल्या पावटी कळ्ळें की म्हाका सुद्दां डॉक्टर म्हणटा लंग्स कॅन्सर जर जालें लंग्स कांय मेळना आनी हें एकदम बरें केलां आमी सगळे एकवटा येवन गोंयकारांनी एक रॅली काडून एक आवाज दिवपाचो आनी सरकाराक जो कोणाक जागृत करपाचो आनी आमच्या गोंयकारांक जागृत करपाचो आनी ज्या घरा कडेन ज्या जाणटे लोकांक आमच्या जाणकार लोकांक खबर ना तांकां सुद्दां आमी तांकां पटोवन दितले आज पासून कितें त्रास आसा कितें तें आमी सांगतले तांकां आनी अशी रॅली फुडें व्हरत रावतले आनी अशेंच प्रयत्न करीत रावतले केन्नाय फाटी सरची ना इतलोय पावस जावं घटघटाट येवं केन्नाय फाटी सरची ना आनी जशें सुर्याची किरणां जशीं
मनोजाची मनोज हेजी विचाराची किरणां जशी घरा घरान पावयतले आनी लोकांक पटोवन दितले की हे कसले तरी आमी संकटांतल्यान मुक्ती दाबांतल्यान म्हणटा ते सांगूंक बाबा तुमच्या काणकोणांत येयला म्हण तुजें कितें एक कितें म्हण कशें दिसलें तुका आतां मनोज परब इतलो पयस ऑलमोस्ट तो पत्रादेव वयच्यान आतां स्टार्ट केल्लें तो काणकोणा आयज पावल्लो आसा तेन्ना तुका कितें सांगून दिसता लोकांक तुमच्या मातसो राव हय हय मातसो राव रे काणकोणच्या ह्या रिवोल्टाक जॉयन जावन हांव जाल्यार मडगांवसून स्टार्ट केलोलें हांव तें आमी काणकोण पावले सिरिस्ताल पावले आतां एक मॅसेज दिवपाक सोदता आमच्या काणकोणकारां भावां भयणां की घरां बसून रावचें न्हू आनी आपणाक कित्याक पडलां हें म्हाका कित्याक पडलां कोयर्स येतो आमच्या भुरग्यां त्रास दितलो फ्युचर जनरेशनाक त्रास दितलो कोयर्स जावं डबल ट्रॅकिंग जावं ट्रान्समिशन लायन जावं हें सगळें बंद जावपाक जाय आनी हितून आमी गोंयकारांनी आमी आमच्या काणकोणकारांक आवाज उठोवपाक जायो हें मुळप ना कितें तें नोता चलता आमी काणकोणाक बोलना काय म्हण हें सगळ्यान मेळोन गोंयकारांनी मेळोन आवाज उठोवपाक जायो आनी दुसरें म्हणलें आनी कोगो बील आमी आतां मनोज बाबान सांगिल्लां कोगो बिलाची ऑफर हे मायग्रेंट्स सगळे 20 वर्सां 10 वर्सां रावले गोंयकार म्हणटात हें कोगो बील आमकां पास जावपाक जाय घाट्यांक सगळ्यांक भायर मारपाक जाय हें खंयच्यान आमकां कोगो बील पास जावपाक जाय आनी हितून आमच्या गोंयकारांचो सगळ्यांचो फूल सपोर्ट आजी फूल सपोर्ट बाब मनीश आयज आमचे 7 डे जो आमचो फूल प्रोटेस्ट आसलो तो कंप्लीट जालो ऑलमोस्ट आमचो आनी 1-2 दिसान हो प्रोटेस्ट कवर जातलो म्हणजे आमचो जो फायनल पॉयंट आसा थंय कवर जातलो आनी सो आतां विकेंड आसा सॅटरडे संडे सो हांव लोकां कडेन मागता की कोणाक येवंक मेळोंक नासलें कितें रिजर्व आसूं शकता काम आसतलें आनी कितें सो आतां हे विकेंडाक तरी तुमकां लास्ट आतां एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा ह्या प्रोटेस्टाक जॉयन जावचो आनी ह्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट दाखोवपाक आनी गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर हाडपाक